मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन ह्या बॅनरा खाल आम्ही रिजर्वेशनाचो मुद्दो घेऊन ट्रायबल डिपार्टमेंटा मुखार धरणां बसल्यात. आता ऑगस्ट 2025 रिएडजस्टमेंट ॲक्ट सरकारान नोटिफाय केल्लें. आता 9 म्हयने जावन सुद्दां जे फर्दर नोटिशन काडपाक जाय आशिल्लें आनी तातूंतल्यान इलेक्शन कमिशनाक पावर दिवपाक जाय आशिल्लें काम करपाचें तें सरकारान अजुनूय करूं ना. आनी आयज ट्रायबल डिपार्टमेंटा मुखार आमची मिटींग जाली आतां आनी ट्रायबल डिपार्टमेंटान वा ट्रायबल मिनिस्टरान आमकां अश्युरन्स दिलां की शुक्राराक कॅबिनेट मिटींग जावपाची आसा आनी कॅबिनेट मुखार तो पुट अप करतले आनी जे सेंट्रल गव्हर्मेंटान जे फर्दर नोटिशन काडपा आहा तें काडपा खातीर आपूण प्रयत्न करता. म्हणल्यार आमचो इतली मागणी आहा और आमचे अजूनय जो मेरेन नोटिफिकेशन येना तो मेरेन आमी धरणांत जे बसल्यात ते उठचे ना. कित्याक आमी नोटिफिकेशन येयलें म्हणटकीर आमी उठतले आनी अशें आमी ठाम थारायलां. आतां सुद्दां मेळोन जालें कितें नाही तेच सांगता की यांनी स्पश्ट केल्लें आसा, मिनिस्टरान स्पश्ट केल्लें आसा. कित्याक 3 वेळा आमी दिल्लीक गेले, दिल्लीक वचून आयले म्हणजे तवडकर सरूच. आतां तेणी स्पश्ट केल्लें आसा की हांगासर गोवा गव्हर्मेंटा कडेन कांय ना म्हणटा तो, गोवा गव्हर्मेंटा कडेन. पूण कितें एज अ कन्सर्न त्या डिपार्टमेंटाचो आपूण हें आसल्या कारणान आपल्याक हें सगळें फॉलो करचें पडटा. आनी त्या दरम्यान तांच्या लक्षान येयल्लें आसा की हांगासर ते जे ऑर्डिनन्स जे काडपाचें आसा कळ्ळें न्ही, थंय हेचो जो हें आसा होम मिनिस्ट्री आसा म्हणजे आमचे माननीय अमित शहा जे आसा ते किंवा आमचे जे हें आसा प्रधानमंत्री आसा ते तांकां डायरेक्शन दिवपाक शकता असो तेंचो हें आसा. हांवें म्हणलें तें तुमची अंतर्गत बाब आसा कळ्ळें न्ही, ताका लागून तुमी आनी CM जे आसा ते तुमी हें करपाक जाय. म्हणल्यार आतां जालां अशें की आतां आमी तांकां स्पश्ट केल्लें आसा अशें आसा की हेज्यान फुडें आमी आमचे कडेन आतां सोंसूंक जावचो ना. कारण जे तरेन तुमी हो डिले केलो 9 म्हयने जावन जर तर 4 ओळीचेर तुमकां जर हें जर काडपाक नोटिफिकेशन काडपाक इतको टायम जर लागता आसत आमच्या मनान म्हटल्यार संशय निर्माण जाता की खऱ्यांनीच तुमकां हें आमकां रिजर्वेशन दिवपाचें आसा काय ना हें आमी आतां स्पश्टपणान ताका सांगलेलें आसा. आनी हांवें इतकेंय सांगलां जेन्ना सोशल मिडियाचेर ह्या विशयी आतां काल पासून आमी बसले ताचेर आयज म्हटलें तुमकां CMान स्वता जावन तुमकां कन्सल्ट करपाक जाय आसलें बाबा ते बसलेले आसा कळ्ळें न्ही, तेन्ना यो डिस्कस करुया आमी. हे तुमी CMान करपाक जाय आशिल्लें म्हटलें जे तेंच्यांनी आजून करूंक ना म्हटलें. म्हणजे कितें करतात सांग पळया, आमचे कडेन ते दुर्लक्ष करता. आतां तुमी इतकी कवरेज दिता, सगळें हें दिता, ताचेर एक तेंचो स्टेटमेंट येना. एक स्टेटमेंट करपाक जातालो न्ही जो आतां हेणी केलो कोणी ट्रायबल मिनिस्टरान केलो की आतां आपूण आसा तो शुक्रार दिसा हें आसा तें हें CMानूय म्हणपाक जातालें न्हू बाबा आपूण जाता तो बेगीन आसा तो तुमचे हो रिजॉल्व करता म्हणून ना जायना. सो सांगपाचें कशें आमी हें कंटिन्यू करतले जो पर्यंत हें जायना आमचें. आमी जी धरणां हें आसा आमचें आंदोलन सुरू केल्लें आसा तें चालू उरतलें. तुम्ही म्हणूंक शकता की ट्रायबल मिनिस्टर तुमकां तुमचें आयकता, CM तुमचें आयकना. कितें ट्रायबल मिनिस्टरान स्टेटमेंट काडला म्हणटा पळय तो ट्रायबल मिनिस्टर 3 वेळा आमच्या बरोबर दिल्लीक वचून आयलो कळ्ळें न्ही. पूण फायनली जोर रडटा पेजेक म्हणटा पळय काय न्हू कळ्ळें न्ही. म्हणटकच आतां कितें आसा ताका कितें जाय तें हें तांकां खबर आसा. पूण फायनली जेन्ना ट्रायबल मिनिस्टर कमेंट करता जाल्यार इट इज अ पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट त्याच सरकाराचो. सो CMान ट्रायबलान केलो, मिनिस्टरान देखून केलो, वन एंड द सेम थिंग न्हू. कोणी ते ट्रायबल मिनिस्टरान तुमी कमेंट केलो म्हणटा, CMान करूंक ना म्हणटा न्हू तुमी. हेजेर करूंक ना आतां आमचे काल आतां बसला तेजेर तेंच्यांनी कमेंट करूंक ना. मिनिस्टरान केलो म्हणजे इट इज नॉट अ पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट. मिनिस्टरान कॉग्निजन्स घेतले न्ही. सो तेच म्हणटा. सो इज इट नॉट अ पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट. जालेच न्ही. सो तेच म्हणटा. सो वाय इतलें म्हणल्यार ऑफिशियली इवन प्रेस नोटांतल्यान मिनिस्टरान तशें कॉन्फिडन्स घेवना. आमकां फक्त आपयल्यात आज आतां मिनिस्टरान समज क्लियरली समज कॉग्निजन्स घेतला जाल्यार ही वूड हॅव मेड अ स्टेटमेंट बिफोर द प्रेस. सो हे तेणेन म्हटलं तेजेरूच सांगला तुका. आतां ऑर्डिनन्स नाका आमकां, ऑर्डिनन्स गरज ना. जस्ट नोटिफिकेशन 4 ओळीच्या नोटिफिकेशन काडून हो जो इशू आसा तो 9 म्हयने पेंडींग दवरपाक गरज नाशिल्ली. सो मिनिस्टर सांगला तेजेरूय विश्वास ना तुमकां. सांगला ताजेर विश्वास ना म्हणून तुमकां आमी ऑफिशियली आमकां पूण प्रेस ऑफिशियली जे प्रसार माध्यमांतल्यान येवपाक जाय आशिल्लें तें कांय उना न्ही. पूण तुमकां मिनिस्टरान सांगला म्हणटा न्हू तूं. सांगला पूण बाबा करता केन्नेल एकूच सांगता वॉट इज दॅट नोटिफिकेशन. बील पास केलें
प्रेजिडेंटान एसेंट दिलें. आतां हें सगळें दिल्या उपरांत एकूच गोश्ट उरता, ते नोटिफिकेशनान दे गिव्स द डायरेक्टिव्स टू इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया. वॉट इज दॅट? बाबा गो फॉर वॉट? जे कितें डिलिमिटेशन आसा तें सगळें हें आसा, आमचो सेन्सस सगळो आसा, कळ्ळें न्ही? तेच्या प्रमाणे तेंचो ह्या एक्सरसायजाक 2 ते 2.5 म्हयने लागतले. 2 ते 2.5 म्हयने. आयलें लक्षांत? आनी जर 2027चें इलेक्शन जर जावपाचें आसा ते डिसेंबरान सुद्दां जर जालें जर, आनी आतां जर हेंच्यांनी हो विशय जो आसा एक्सपर्टायट केलो आमच्या ह्या 15 दिसां भितर, कळ्ळें न्ही? ते आपल्या कामाक लागतले न्ही. ते रावला कोणाक? ह्या नोटिफिकेशना खातीर रावल्ले आसा. सरकार सिरियस समज आशिल्लो आतां जेन्ना नोटिफिकेशन काडिल्लें ऑगस्ट 2025 अपॉइंटेड डेट तेंच्यानी तेन्ना करून पावताली. आतां इट शॅल कम इन टू फोर्स वन सच डेट एज द सेंट्रल गव्हर्मेंट मे बाय नोटिफिकेशन इन द ऑफिशियल गॅझेट अपॉइंट. आतां अपॉइंटेड डेट ताणें नोटिफाय समज केली, इश्यू रिझॉल्व जाता, कमिशन कॅन स्टार्ट इज वर्क. तूं म्हणटा सरकार सिरियस ना? आतां समज रियली सिरियस आशिल्लो आमच्या जाग्यार तूं कितें म्हणपाचो? रिएडजस्टमेंट हांव तुमकां विचारता रे. तुमी सरकार मंत्रीक तुमी मेळोन येयला, हांव न्हू. मी सांगता रे. सिरियस समज खरेंच सिरियस आशिल्लो जाल्यार जेन्ना एक्ट काडिल्लें ऑगस्ट 2000 तेन्नाच अपॉइंटेड डेट नोटिफाय करतालो सो सरकार सिरियस ना? इट एपियर्स टू बी. सो मंत्री सिरियस आहा? मंत्री आतां तुमी सिरियस आहा ते मंत्र्याकडे तुम्ही पळय, तुमी मेळोन येयल्या, पळय तुका सांगला हांवें, तुमी मेळोन येयला, हांव काय मेळोन 3 येयला. वेळा तो वचून आयलो, कळ्ळें न्ही? हें खंय अडटा? हांव आशिल्लो डेलिगेशन, कळ्ळें न्ही? खंय अडटा आमी तें पळयलें. जेन्ना अडटा तें पळयलें आमी आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी हें केलें न्ही. दे केम टू द कन्क्लुजन. मिनिस्टर सिरियस आहा काय तूं मिनिस्टर विचारलें बरें जातलें न्ही? पण तुमकां कितें दिसता? तुमी एक वर मेळोन येयला मरे. तुम्ही आता मेळोन ते गजाल तुम्ही आयला विचारल्या तर तुम्ही मेळोन आयले. मेळोन तुमी येयला मरे. तो सिरियस आसा म्हणून त्यांनी 3 वेळा तो घेवन गेलो म्हणून आमकां. बरोबर काय न्ही? आनी कितें कितें सांगपाचें परते न्ही? आतां दिसता तो सिरियस आहा. आतां उलयले आमी ते कडेन तो सिरियस आहा म्हणून ताणें सांगलां आपूण शुक्रारा दीस कॅबिनेट मिटींग जाता सीएमा कडेन उलयता आनी सगळे जाग्यार सो सरकार सिरियस आसा? सरकार सिरियस आसात आनी म्हणून इतलो मुखार पावले न्हू. पूण सरकाराक आमी पुश केला. आमी तेजे सिरियसनेस पळय ती ह्या जाग्यार हाडपाक आमी सगळ्या ट्रायबलाचे आमकां उठचें पडलें न्हू रे. उठचें पडलें आनी जागे जावचें पडलें न्हू. आतां इम्प्लिमेंटेशन जें एक्ट आहा हें करपाक जाय तें पास जाल्लें आहा पळय तें केलें ना न्हू. आनी म्हणून आमकां तिका येवन भीक मागची पडटा परत. आतां लोक आमचे कम्युनिटीचे लोक जे गोंयान आसा ते विचारता बाबा खंय पावलां तुमचें जातलें वो जावचें ना. तें लोकांक विस्वास ना. आमकां लिडराक भरपूर सरकाराचेर विस्वास आहा आनी रमेश सावडकाराचे जो आमचो ट्रायबल मिनिस्टर आहा तेजेर विस्वास आहा. आतां तो खंय चुकता खंय आडोवन उरता तेजे सरकारान आनी तेजे सरकाराचो वडील पळय आहा मुख्यमंत्री ताणें पळोवपाची गरज आसा. जरी तर ताणें उतर दिल्लें आमकां आतां शुक्रारा दीस जाता म्हणून तें तर जायना जाल्यार आमकां मागीर दुसरें पावल मातशें पडटलें. ओके थँक्यू.